जेजून कितें म्हळें म्हाका पाटये माथेवाच्या वंजलांत वचो 5 वर्स 3:3 आनी 4:4 जेजून कितें म्हळें तुजे थंय पवित्र आत्मा आसा जाल्यार मात्रें साद दुस्मनाचो मोग करा तुमकां दूख दितल्या पासत मॅथ्यू 5:43-44 अशें सांगिल्लें तुमी आयकलां. अशें सांगिल्लें तुमी तुज्या आयकलां. पेल्याचो मोग पेल्याचो मोग कर आनी तुज्या दुस्मानाचो द्वेष दुस्मनाचो कर. द्वेष कर. पूण हांव तुमकां सांगता पवित्र आत्मा तुमचे ते आसा तर जेजू सांगता पूण तुमच्या दुस्मानाचो मोग करा. तांकां तुजो मोग ना जाल्यार वडणी तुमच्या दुस्मानाक तुमचो मोग ना जाल्यार वडणी तुमच्या काळजांत तुमच्या दुस्माना विरोध कसलो द्वेष आसा म्हणून द्वेष आसा जाल्यार तुमचे भितर कोण आसा आतां म्हाका तुमच्या कोणाचो द्वेष आसा जाल्यार म्हजे भितर कोण आसा मांव आसा आनी कोण आसा आनी तुमकां दग दितल्या पासत मागा. तुका आतां पाटी हो नश्ट तुजे ते म्हणजे ते आमचे ते आसा तर व्याभिचार अनैतीक संबंध बासकळपण बुरशें उलोवणें आनी कितें खोटेपण आनी वायट आलोचन्यो वायट दिश्ट आनी कितें कितें झगडी कोण कोणा कडेन झगडटा पळय हांगा आसले तुमी कितले जाण कडेन झगडटात पळय झगडे येता कित्याक म्हळ्यार तुजे तें आसा तो भितर बसला देखून झगडे येता आनी कोणी झगडल्या चिदा म्हणा कितें सैतान आयला गे तुज्या आंगार म्हण कोणी झगडता जाल्यार सिधा सरा खंय सैतान आयला गे तुज्या आंगार कित्याक म्हळ्यार काम सैतानाचें झगडाळी झगडी मोसोर राग कोणी कोणा विशयी मोसोर जाल्यार कोण चोंडी आड करता जाल्यार येता येताना करता जाल्यार मोसोर तांकळाचे अशें सांगल्या मात करता वय गे अशें केलें मोसोर गे आनी घाले मोसारू म्हणटात गे मोसोरी तुजे ते नश्ट आसता जाल्यार आजोतांचो मोसोर आतां कोणाक गो आतां अशें हांवें सांगलें देखून म्हजोय मोसोर आसा अशें हांव सांगता देखून हांगा हांव न्हू तुमचो तो इल्लो द्वेश जाल्यार जालो कोण आयलो पूण म्हाका द्वेश ना भिये नाका मोसोर राग व्हडलो वाग इंग्लिशान एंगर डेविल येवन तुजेर सांगता डेंजर राग म्हळ्यार एंगर सैतानाक डेविल म्हणटात तो डेविलाचे डी येवन एंगरान बसल्यार डेंजर अपाय पळोव ना अपाय म्हणटा वयर कितें दाखयतात कट्टें मागीर तुजें कट्टेंत कट्टी न्ही कट्टें अपाय तो खुनीगार म्हणून देवाचें उतर सांगता वय मू तो आसा जाल्यार कोणी म्हळ्यार खाली जीव काडची मात्र न्ही मर्याद करची कोणी नांव पाठ करचें कोणी गाळी हरच्योय कोणी हांगा वस्त रिजर करा गुण्यान सांगता आमी द्वेश करचोय कोणी कोणाक पिशा म्हणून आपोवचें कोणी शा म्हणून पुराय त्यो गाळी हरच्योय कोणी च्या पोता म्हणचे कोणी डे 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 म्हणून तुजो दीस उक्तो करता कोणी आसतात तुमी म्हणल्यार उडास येता हेचा चिंता न्ही मेल्लो तर गेल्लो तर बाई सासू माई दळ मरता कोण ना चिंता जाल्यार कोणी ह्या उतरान म्हळ्यार वस मर दर्यान पोट म्हळ्यार कोणी एकाळ जण बोगला कोण तर दळेपटी मरता कोण न्ही सैतान म्हातारी कोणी हे साबार जाणांक कळीत ना